जुलै ते 7 ऑगस्ट पर्यंत आसा चलतलें आनी कालावधी आसा 21 दिसाचो. हाजे पयलीं म्हाका दिसता बऱ्याच वेळाचेर विरोधी पक्षाचे लोक, गोंयची जनता आनी तशेंच आमचे सत्ताधारीचे लोकांक अशें दिसतालें की सेशन जें आसा न्ही लेंथी आसचें आनी जेणे करून सगळ्या विशयांचेर योग्य प्रकारची चर्चा जावची. आनी ह्या संदर्भांतली मुख्यमंत्र्यान म्हजीय चर्चा पयली जाल्ली आनी त्या नंतर आज कॅबिनेटाक जे आसा न्ही एक लेंथी सेशन आसचें अशा प्रकारचो प्रस्ताव कॅबिनेटाक आयलो आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या लेंथी सेशनाक की खुबशे विशय डिस्कस जावचे जेणे करून गोंयच्या एकंदर डेव्हलपमेंटा खातीर जे विधायकची चर्चा ऑपोजिशनाच्या सायडीच्यान आनी सत्ताधारी सायडीच्यान आनी योग्य तरेन डिस्कशनाक वाव मेळचो अशा दृश्टिकोनांतून विचार करून हे सेशन घातलें आसा की त्यामुळे ताजो योग्य तरेन ते फायदो की सगळ्या आमदारांनी आनी गोंयच्या लोकांनी घेवचो अशी अपेक्षा आसा. तर फाटल्या टायमार चडशे टायम कर्टल जाल्ले न्हू तेच्या खातीर मागीर कशें कर्टल जाली त्या वेळाचेर कांय वेळाचेर कोरोनाची मागीर कर्टल जाली, कांय वेळाचेर म्हाका दिसता 1-2 दिसां संदर्भांनी कर्टल जाली की त्या वेळाचें रिजन सगळ्यां समोर दवरलेली आनी आत्तां की हें सेशन एक लेंथी जावचें ही विरोधकाची मागणी आशिल्ली, बाकीच्याय लोकांक दिसतालें आनी योग्य तरेचो वेळ मेळचो ह्या प्रमाणांत आमी तांचें म्हणणें सगळ्यांचें कन्सिडर केल्लें आसा. थँक्यू.